आयज एक केप्यां जे सोनारभाट म्हणटा ते मुन्सिपल एरिया पडटा थंय एक इन्सिडंट जालो आनी खंय तरी एक देवाचे मिरेकल्स म्हणटा तशें दोग जाणां जे कोण आशिल्ले तेंचे लायफ साल्वार जालो की एक इन्सिडंट जो जे गॅस सिलिंडरा खातीर जालो. जी गॅस जो गॅस बसयता आमी गॅस सिलिंडर चेंज करतात तेन्ना ती गॅस सिलिंडर नोजल आसा तें बसना जालें म्हणून तेणी ते कोण सिलिंडराचे आसा तांकां आपयले. जेन्ना ते लायताले तेन्ना ते सिलिंडराची पीन खंय वयर सरली आनी खंय तरी तो गॅस भायर सरलो. गॅस भायर सरतरी सगळें स्प्रेड जातरी भायर खंय एक चूल चालू आशिल्ली, उजो पेट्टालो, ते उजो तेका ओडोन येयलो आनी तेंगेली घरांतली ती सांगता तशी घरांतली दोग जाण सुनो आसा तेंच्या पांयांक दोगांक इंजरी जाल्या, साली गेल्या आनी ताबडतोब हे इन्सिडंट तेंगे शेजारीन फायर ब्रिगेडीक तशेंच केपें पुलीस स्टेशनाक कळयलें आनी ताबडतोब तांकां जे हॉस्पिटलां व्हेलें खंय केपें प्रायमरी सेंटर थंय जायना म्हणून मागीर मडगांव डिस्ट्रिक्ट आतां सद्या ती अंडर ऑब्जर्वेशनाक मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां आसा. हांव विल्मा फेर्नांडीस, सोनारभाट केपें वाड्यांतलें. आयज आमगे वाड्यार एक असलो इन्सिडंट जालो की तेंगे सिलिंडरा उजो लागून हिंग सगळें लासून ह्या घरांतले दोग जाण बायल्यो इंजर्ड जाल्यो, एकली सामकी इंजर्ड जाल्यो. असले मिराकलस ब्लास्ट हो बरें जालें भुरगीं बिरगीं घराक कोण आसना ते. जेन्ना हो ब्लास्ट जालो एकदम असो आवाज जालो की आमकां कांय कळना कितें जालें तें. आमी सगळे धांवले चोयलें जाल्यार मागीर हिंग सगळें आमगे मागीर नेबर येयली, तेणी रेंव आनी कितें साक बी सगळें घालून तो उजो पालोवपाक ट्राय केलो आनी मागीर ते पावडर हाडून तेणें मारून तो उजो बंद केलो. आनी दुसरी नेबरांनी बेग बेगीन फायरा फोन केलो, हांवें 108 फोन मारलो, एकल्यान पुलिसांक फोन मारून हाडून 108 येवन आमी तांकां हेल्था वयली पुलिसांनी आनी फायरांनी येवन हिंग सगळें हें करून आतां पुलिसांनी आपल्यागे रिपोर्ट बरोवन वयला. आनी बरें जालें की हिंग भुरगीं आसनाय, ती एकली जाणटी माय आहलो तेंगेली, ती मातशी भायर आहली आनी ते लागपा मातशें आहलो, ती बेग बेगीन उठून सायडी गेली. न्यू गॅस हाडलो थंय तो बसना जालो, बसना जालो म्हणटकच ते गॅसी मनशाक फोन मारून आपयलो, तो सारको 11:30 येयलो आनी तेणें कितें अशें करून स्क्रू ड्रायवर घायला, तो गॅस अशें करून वयर पीन तेगी ती सोमती वयर सरली गॅसीची. वयर सरता भायल्यान उजो आहलो, ती भायल्यान तो गॅस सगल्याकूय लीक जाला, फोर्सान येवपाक न्यू गॅस न्हू, तो भायल्यान सावन उजो सोमतो धरलो. दोग जाण बायल, मुगे बायल तेगे बायल आहलो हिंगा तेजे बरें आनी हांव ते सायडीन आहलो, सोमतो उजो पेटलो आनी तेकाय लागला तो गॅसाक. आतां भायर चुली उजो ओडोन येयला, भायरसान येयलो उजो, भायर चुली आहलो उजो आयलो पळय ती सायड. आतां तुमगे घरांतली की दोग जाणां हें जालें हेतूर हॉस्पिटलान एडमीट आसा, तेगे बायले सामक्यो काती गेले पांयाच्यो आनी मुगे बायले हिंगसान जीन्स सकलासान अशें करून फोल्ड केला, 3 4 जीन्स सकलासान आख्खें अशें करून हें जालें म्हणजे फोड्याताय ते. आतां तेजे नंतर मागीर तुमी कोणाक कॉल केल्ले? पुलीस येयले, फायर ब्रिगेड बी कोण येयले? शेजऱ्यांक सगळ्यांक फोन मारला, कोणा एम्बुलन्स या कोणा फायर ब्रिगेड सगळ्यांक. आतां खंय हॉस्पिटलान व्हेलें तांकां? पयलीं आमी हेल्था वयले, हेल्था सावन मागीर मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. ब्लास्ट जालो पळय तेन्ना कोण आसलेले हांगा? मुगे बायल आनी मुगे भावा बायल आहले, तेंगे ते आतां हॉस्पिटलान आसा सद्या. कितें जालें तांकां आतां? तेंगे आख्खे पांय गेले हिंगसून, आख्खे काती मुगे बायलेले काती आख्खे गेले आनी तेगले मातशे ते नॉर्मल आहा. ती खंय आसलेली? रुमा हांगा आसलेली? हिंगा आहले, ते टॉर्च दाखोवपा म्हूण हें करताले हिंगसून. ते मुगे बायले म्हणटा आख्खे पांय दोनी गेले, आतां ते सद्या मडगांव हॉस्पिटलान घायले, आत्तां पावना आत्तां पावला. कितें लासले पांय साल गेले? काती गेले मुगे बायलेले आनी तेगले ते जीन्स घायले तेगले मातशें हें जालां, तेकाय मातशें मार लागला. हांव प्रुडंट मिडिया खातीर केपें साकून Kristanand Pednekar. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.